Humanity is the best religion to mankind. Humanity. पेरमन्नूर फिर्गस बिगराच्या शिफारस पत्र सवे अँटोनी मंतेरोची मनावी आमकां आयिल्ली 15 सेंस जाग्यार नळ्यांच्या घरात तांची वस्ती. फाटल्या 5 वर्सांत अनुमानेस्त अँटोनीची पतीन कॅन्सर पिडे वरवीं कष्टता प्रस्तुती आस्पत्रेंत आसा. तांकां एकलेंस दूद ताणें पिवसी शिकाप संपयला, मात्र प्रस्तुत तें आवयची साखरी करण आसा. मानेस्त अँटनी इलेक्ट्रिशियन जावन वावर करतलो. 5 वर्सां आदीं ताका बीपी हाय जावन ताजी एक सायड बोल्ड नासल्या बरी जाल्या वावर करूंक ताका त्रास जातात. आयल्या वार मोडंग कप क्रिकेट फ्रेंड्स हांणी ह्युमॅनिटी कप एक क्रिकेट टुर्नामेंट सोलोवन व्हेल्लें. त्या टुर्नामेंटान उरुल्लो रुपये 50,000 तांणी ह्युमॅनिटीक हातांतर केल्लो, आनी हे पयशे आमी ह्या कुटुंबाक हातांतर केल्यात. Humanity.